मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, कीर्तन 127 127 बोल एक असें आमी आयकता. जर सर्वेस्वर घर बांदिना तर बांदप्यांचो वावरू व्यर्थ. जर सर्वेस्वर शार राखिना फारेकारांचो फारो व्यर्थ. पळय मोगाच्या भावन भयणीनो, आमच्या कोंकणी समुदायांत आमी पळयता सबार जण व्यक्ती देवाच्या कृपेन तांच्या बिझनेसांत यशस्वी जाल्यात. सांगातच आमी पळयता सबार जण व्यक्ती आपल्या बिझनेसांत सरवल्यात या बुडल्यात म्हूण आमी सांगयत. आयले बार एकलो भाव गल्फतावन आयिल्लो आमच्या आत्मज्योती आश्रमाक आयिल्लो आनी तो आपल्या बिझनेसा विशयान सांगून तिके सुरसुरतालो आनी म्हणटालो, फादर हांव तिके सलवालो. म्हज्या इश्टाचें आयकून हांवें जोडले पयशे पुरे 2 टँकरांच्या बिझनेसाक गेलें. 1 वर्स तें बिझनेस बऱ्या तरान चल्लें, पूण ह्या दिसांनी मस्त कश्ट जातात फादर म्हणूंक लागलो. फावते लॅक म्हाका मेळना, थोडे फावटी पेट्रोल चोरून व्हरतात, फावते कामागारी म्हाका मेळनात आनी ह्या दिसांनी सलवणींत दिसून येता. कितें करचें म्हणून म्हाका कळना. वय मोगाच्या भावन भयणीनो, एक बिझनेस या वेव्हार आमी बांदून हाडीचय जाल्यार कितें गरजगी म्हूण तुमच्या मुखार 9 सुत्रां हांव तुमच्या मुखार दवरूंक अपेक्षिता. कसलीं जावन आसात ती 9 सुत्रां? पयल्यान पयलें जावन आसा किर्तनकार सांगल्या प्रमाणे देवाचें बेसांव आमकां वस्तू गरजेचें जावन आसा. जर तर देव आमचे सांगी ना, आमी खंयचेंय केल्लें काम व्यर्थ जाता म्हणटा किर्तनकार 127 बोल 1. त्या पासत खंयचेंय बिझनेस आमी प्रारंभ करच्या पयलें हें म्हाका साजल्लें गी, देवाची कुशियांत आसा गी म्हळ्यार आमी बरोवन पळोवंक जाय, मागणें करूंक जाय, देवाची कृपा आमी मागूंक जाय. आनी देवातावन आमकां जर तर प्रेरण मेळटा, तूं हें बिझनेस कर, तूं मुखार वच म्हूण खंडीत जावन आमी ह्या बिझनेसाक हात घालूं येता. दुसरें मेट जावन आसा, म्हाका म्हज्या अनुभवांत कळ्ळें आसल्या प्रमाणे आमकां स्ट्रॉंग मायंड आसूंक जाय. म्हणजे घट्ट मन. केदळा आमचें मन दृढ आसा, घट आसा, त्या मात्र आमकां बिझनेस करूंक साध्य जाता. नाजाल्यार एक दीस हांगा, एक दीस थंय, एक दीस थंयचें, त्या आमकां बिझनेसांत यशस्वी जावंक जायना. आनी थोडे फावटी आमी मस्त दाक्षिण केल्यार प्रत्येक जावन आमी खंयचेंय केल्लें काम, आमचे प्रॉडक्ट्स आमी दिता, पूण पयशे विचारूंक नरगता जाल्यार आमकां कश्ट जातले. आनी त्या पासत स्ट्रॉंग मायंड या घट्ट मोत आमकां आसची भोव गरजेचें जावन आसा. आनी तिसरें मेट मोगाच्या भावन भयणीनो, बऱ्या बिझनेसाक जावन आसा आमचें आजारपण. खंयचेय बिझनेस आमी करता आसतना दुसऱ्याचेर सोडून गेल्या जाल्यार आमकां खंडीत जावन तातूंत नश्ट जातलो. पूण आमी थंयसर आसून तें बिझनेस मॅनेज करता जाल्यार खंडीत जावन तें बिझनेस बऱ्यान चलतलें आनी बरो संबंद प्रत्येक जावन आमचे थंय आनी ग्राहक थंय आमकां आसतलो. चवथें सूत्र जावन आसा मोगाच्या भावन भयणीनो, अकावंट्स मेंटेनन्स. बिझनेसांत कितलें आयलें, कितलें गेलें, कितलो लाभ आयिल्लो हर एक दीस, हर एक हप्तांत, हर एक म्हयन्यांत आमकां कळीत आसल्यार आनी फावो तें लॅक अकावंट्स आमी दवरूंक जाय. थोडे फावटी अकावंट्स आमी दवरना, पयशे हांगाचे काडले, थंय घाले, थंय जावन हांगा घाले, तें हाडलें, हें हाडलें,
कालें केलें म्हणून आमकां कळीत आसना आनी ह्या वेळार खंडीत जावन आमी पावते परी तें मांडावळ गेलनातल्यार मॅनेजमेंट करनातल्यार अकावंट्स आमकां मस्त कश्ट जातले आनी पांचवें मेळट जावन आसा खंयचेय बिजनेस करच्या पयलें ताका पावती मार्केट आसा गी म्हूण आमी पळोवंक जाय मार्केट शूड बी देर लार्ज मार्केट सांग पुरो हांव एक हॉटेल आराम करतां ल्हानशें फास्ट फूड हांगासर ताका पावते ग्राहक आसात गी आनी तांकां पावते एक जेवण करून दिवंक तुजे लागीं पावते जन म्हाका मेळटीत गी म्हूण हांवें पयलेंच चिंतून पळोवंक जाय आनी त्या पासत फिजिबिलिटी स्टडी म्हणटात मार्केट स्टडी आमी करचें भोव गरजेचें जावन आसा दुसरें मुखलें मेळट जावन आसा मोगाच्या भावन भयणीनो सवाय मेळट एक्सपर्टीज परिणती खंयचेय बिजनेस आमी करता आसतना त्या बिजनेसांत आमकां परिणती ह्या अनुभव आसा गी म्हणलें भोव गरजेचें जर तर आमकां कसलोच अनुभव ना म्हजो इश्टान सांगलें म्हज्या संबंदीन सांगलें आमी बिजनेस केल्यार खंडीत जावन आमी चलवता कित्याक तांचो आमकां अनुभव ना जाल्यार आमकां तें बिजनेस कशें चलोवन व्हरचें म्हणलें भोव कश्टाचें जातलें आनी मुखलें मेळट जावन आसा प्रत्येक जावन सवें मेळट जावन आसा क्रेडिबिलिटी पातयेनी जर तर आमी खंयचेंय काम करता आसतना सांग पुरो फास्ट फूड आमी करचें तें जेवण लोकांक पसंदचें जातलें गी म्हणलें हांवें चिंतून पळोवंक जाय लोक म्हाका पातयेत गी म्हणून हांवें लोकांक म्हजेर विस्वास आसात गी म्हणलें आमी पळोवंक जाय केदळा पातयेनी क्रेडिबिलिटी आसा लोक थंयसर येता क्रेडिबिलिटी आसा जाल्यार प्रत्येक जावन एक फास्ट फूड हांव करता जाल्यार पावतें जेवण बरें जेवण आमी सदांय दिवंक जाय बरी क्वॉलिटी मेंटेन करूंक जाय तेदळा मात लोक आमच्या त्या फास्ट फूड आउटलेटाक येतलो आनी मुखलें सूत्र जावन आसा सतवें रिसोर्स मॅनेजमेंट प्रत्येक जावन आमी वचचे तो संस्थो पळोवत तरान आमी मांडून हाडूंक जाय जावं आमचे स्टाफ जावं आमचे ग्राहक कस्टमर तांकां पावती सेवा आमी दिवंक जाय बोवापुरबायेन तांकां पळोवन काडूंक जाय आनी केदळा आमी तांकां बोवापुरबायेन दोन कण येता खंडीत जावन आमी हेरांक मेसवाता आनी चड लोक आमचे प्रॉडक्ट घेवंक येतलो आनी मुखलें मेळट जावन आसा मोगाच्या भावन भयणीनो इनोवेशन नवेसांव आमी आमच्या बिजनेसांत हाडूंक जाय आमी उलयता साबार वर्सां पयलें थोड्यांनी म्हजे लागीं म्हणलें आसा एक कोणाचो बूत घालून आमी आमचें जिवन सरतले थोड्यांनी म्हणलें आसा आमी कंप्युटर कॅफे इंटरनेट कॅफे घालून जिवन सरतले हांव पूण ह्या दिसांनी आमी पळयता मोबायलारूच चड आमकां मेळटा आनी ह्या वरवीं एका कालार थोड्यांचे दीस इंटरनेट कॅफे घालून सुमार म्हयन्याक 50,000 धरतालीं आतां कांयच तांकां फायदो ना आनी त्या पासत नवेसांव ह्या इनोवेशन आमी आमच्या बिजनेसांत हाडल्यार मात्र खंडीत जावन आमकां बिजनेस चलोवंक साध्य आसा तर मोगाच्या भावन भयणीनो ही सुत्रां जर तर आमच्या जिवितांत आमी पाळल्यार ही सुत्रां जर तर ही लक्षणां आमचे थंय आसल्यार खंडीत जावन आमच्या बिजनेसांत आमी करच्या वेव्हारांत आमकां यशस्वी लाभतली तर तुमकां समेस्तांक हांव बरें मागतां प्रत्येक जावन कोण नवें बिजनेस करूंक अपेक्षितात ही सुत्रां तांच्या मतीन दवरा खंडीत जावन ही सुत्रां तुमकां पाळिल्ल्या वेळार तुमकां यशस्वी लाभतली तुमकां हांव बरें मागतां